तुमच्या घरांनी लावच्यो वाठारांत लावच्यो आनी आमचो वाठार हरयाळो करचो. ही जी कार्यावळ आसा ती आमचो आदलो आमदार AFSMLA Sir Glenn Tiklo, along with him in collaboration is the Bastora Union Sports and Cultural Club, also the village panchayat of Bastora, and VM Salgaonkar College of Law. We have the legal aid cell of Bastora also here. So may I invite on the days our ex-MLA, Honorable ex-MLA Sir Glenn Tiklo, to please come and take your place. Also to accompany him the Sarpanch of village panchayat Bastora, Mr. Subhash Polashkar. I also invite the members of Bastora Union Sports and Cultural Club. I would request Savio, who is the secretary of the club, also BDC member, to please join. And the deputy leader of the legal aid cell Bastora, Milan, to please join. And Deputy Sarpanch of the village panchayat of Bastora. And the bunch members also, whoever is present here, please join. May I also request the treasurer of the Bastora Union Sports and Cultural Club, Lazarus, to please join. ह्या दिसांनी जायतो पावस पडला आणि जितले आमी नागरीक आसा स्वता बडबडटा मातशें लायट गेली जाल्यार हें तें खंय वाटता मातशें तशें. पूण ह्या वर्सा कालूच पूण ह्या सगळ्या अदृश्टांनी लायट वेता आमकां त्रास जाता. जायते जाणचे इलेक्ट्रिशियन आसात, लायनमॅन आसात, कॉमन आसतना ते वावर करीत आसात. तो आयज तांकांय मान दिवपाक टू ऑनर दीज इलेक्ट्रिशियन्स, स्पेशली फ्रॉम द Bastora branch. We would like to give them these raincoats so that they are safe from getting wet. Wale zagar ani mashalis वाटतालो. So I request Simran to hand over. हांव नांव घेवन आपयतो नांव काडटा तशी तुमी मातशें मुखार या. मिस्टर शांताराम शेट्ये. शांताराम शेट्ये. I request Sir Glenn to please hand over the raincoats. Nishant Shirodkar. Nishant Shirodkar. Mukesh Ningurkar. Dinesh Gadi. We will also give to Mr. Umesh Chari. सगळ्यांनी हांचे पासून काडल्यो मारच्यो कित्याक जायते आदार आमकां करतात. तशेंच मागता आतां मातशा सारक्यांचे सारें आमी कार्यावळ सोंपल्या उपरांत सगळ्यांक एकल्या शेतकारांक दितले. पूण आमी हें दिता म्हणून आमच्या उगडासान करपाक थोडे आमी फोटो घेवंक सोदतात. सो मागता थोडी शेतकार जे आसात मातशे मुखार येवचे आनी ग्लेन सर आसलेले ते थोड्यो आमी साऱ्याच्यो पोतयो तांकां दितले. या मातशे मुखार या. पुढे घ्या पुढे ओके
the farmers शेतकार आमचे बाबू ना माशे तुम्ही तो मायरेन त्यांना अहेर तुम्ही देवे घ्या या खरं एक बिस्टो पुढे पुढे पढ़ियो तशेंच जे भाशेन आमी फोटो घेतला साऱ्यांचे फोटो घेवन तशीच थोडी झाडां आसात तिनूय मुखार दवरून आमी फोटो घेतले थोडी झाडां आसात आंबे माडी आसात कोवाते आसात मातशे मुखार हाडचे ते ये घे रे आमे घे रे फोटो लुगडास करताय फकत फोटो घेवपाक उपरांत सगळी कार्यावळ जाले उपरांत सगळी तुमी आसात ते सरकारचे आसात ते साऱ्याचे फोटो व्हरचे आनी ती झाडां व्हरची सरळ देऊ नी मरे पंधरा वो निकल नरेश देखो पुढे बेस्ट माडी घे मेरा आणि एकटा कोणी आणि दुसरे घे ओह क्या ऑर्डर तो ओह ये शुभ से तू येवटे टिका टिका gimana दो जाने क्या all legal itself.
मागता आमचे Savio, Mylan, first Mylan will speak. No, they are taking back here. Yeah, Mylan, then Subhash. You want the mic? No, you just announce. Mylan. Yeah. So, Mylan is the in charge of legal aids and Bastara. तो थोड़ी उतना हो जाता है। मागता Mylan थोड़ी। Good morning to all. Dignitaries present here, Sir Glenn, Sir Subhash, Sarpanch. We thank the Bastara Panchayat for inviting us and Sir Savio especially for informing us. He is a member as well of the legal aid cell. We as students appreciate the efforts of Bastara Panchayat for this plant distribution drive. Especially with regards to the present climate change and the global warming that is going on. Also seeing the response from the villagers who have gathered over here, it truly shows that the people of Bastara are conscious and aware about the importance of a green and sustainable village, state and country at large. As a member of the legal aid cell, as the deputy member, I would like to spread awareness about the Bastara legal aid cell as well. So this is an initiative taken by the Salgaonkar College, wherein we students provide legal advice, free legal advice to the villagers, particularly of Bastara, and we aid them in whatever way we can. Of course, we are students; we cannot give proper advice, but if we cannot answer anything, we will definitely get back to you all after seeking suggestions from our professors and teachers. We are present here every Saturday from 3 to 5. So we request the villagers to come and help us learn, and you all also get some knowledge from us. It will help us to build our confidence. So thereby we will help Bastara to become a knowledgeable village, a legal village and a green village. Thank you. Thank you, madam. I now request our Sarpanch, Mr. Subhash Malashkar, to say a few words. आयज हांव सगळ्यांक आयज वेलकम करता. आयज आमी हांगा सगळे जमलेल्या वन महोत्सव साजरो करपाक आनी वन महोत्सव साजरो करतना आमी हांगासर सगळ्यांक झाडां दितले आनी आमच्या शेतकार भावांक सारे बिरे दितले आनी हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाक आमकां आमच्या एक्स MLAन सर ग्लेन सोसायटीकडून हेल्प केला. तशेंच आमचो बास्तोरा युनियन स्पोर्ट एंड कल्चरल क्लब, विलेज पंचायत बास्तोरा आनी VM सालगांवकर कॉलेज यांच्या सगळ्यांच्या जॉईंट हेतून आमी हो आयज हे प्रोग्राम ऑर्गनायज केला. आनी आयज हो प्रोग्रामान आमच्या मदीं आमचो एक्स MLA ग्लेन सोसायटीकलो. आयज हांगा जे सगळे आमच्या गांवकार जमले, आमचे शेतकार भाव जमले, तांकां आयज आमी हांगा सारे दितले आनी सगळ्यांक फ्रूट बेरिंग प्लांट्स दितले. हांव आमच्या सराक सांगला आयज हे आमचे कोण सगळे गांवकार जमले तांकां सगळ्यांक सारे बिरे दिवन सगळ्यांचे हे करचे म्हणून हांव थँक्यू. I now request Mr. Savio, who is the secretary of the Bastara Union Sports and Cultural Club, to say a few words. Also the one who took the initiative to get this thing. आयज हांव आमच्या एक्स आमदाराक चुरान चूर देव बरें करूं म्हणटा. अंडर his leadership and vision, we have done a wonderful program today. We are distributing fertilizers to the farmers and fruit bearing plants to all the villages of village Panchayat Bastara. This initiative is taken purely to create awareness, to make a Bastara clean and green, and also help the farmers to give them livelihood. This is a small token of appreciation. It's not a big thing, but it's a small boost given to them, so then they can have their livelihood also, as well as give all the fruits to the villages of Bastara. दुसरे आज आमी प्लांटेशनूय करतले ड्राइव with the help of VM Salgaonkar College Legal Aid Cell Bastara. We have all the legal aid members over here. So after this, it is a small program of plantation drive. With that, we will be concluding the program. तशेंच ही इनिशिएटीव आमच्या आमदारान घेतला म्हणून ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. This thing was happening many years back. Now 10 years this thing was happening. आनी सारें आमचो आमदारूय वाडटालो. आतां आमच्या आमदारान मातशें बंद केलां, but he have started again
in collaboration with the institutes, clubs and all. So he's doing a wonderful job. So I request him to keep the same vision, to keep our Goa clean and green. Thank you very much. Thank you, Samuel. 500 वर्सां फाटीं जेन्ना पुर्तुगेज गोंयांत येयले न्हू, थोड्या भारताच्या वाठारांनी आमे नासले. मागीर मुघल दरबारान थोड्या पुर्तुगेजांक आपल्या दरबारान आपयले अकबरान. आनी पुर्तुगेज थिंगा वयता तेन्ना म्हणपाक लागले, ह्या काय त्या व्हडल्या अकबराक आमी कितें व्हरचें? गोंया सावन तांच्यांनी आमे व्हेले आनी तेच आमे जे तांच्यांनी व्हेल्ले ते सगळ्या भारताक फामाद जाले आनी सगळ्या एशियाक फामाद जाले, थोडे संवसारभरय फामाद जाले. आयज म्हाका दिसता आमचे ग्लेन सर जे आसा ते अशेंच कितें करता, जी झाडां पेडां हांगासून आख्या संवसाराक शिंपयल्लीं गोंयासून भारतानसून आयज आमीच ते ट्रेडिशन कशें चालू दवरलें. सो आय रिक्वेस्ट सर ग्लेन हू हॅज बीन कंटिन्यूइंग दिस ट्रेडिशन ऑफ प्लांटेशन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फर्टिलायझर्स टू प्लीज bless this occasion with his address. सगळ्यांक देव बरो दिसूं. आयज आमचे बासोरा युनियन स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब बासोरा along with the Panchayat of Basora, आमचे BM Salgonkar, legal aid cell of Basora, जे बाब सुभाष आसा सरपंच, तशेंच आमचे एक सरपंच आनी ट्रेजरर ऑफ द क्लब, आमचे डेप्युटी बाब मायलन डिसोजा आनी आमचे डेप्युटी आसा बाय सुनीता राकी, हे मेंबर सगळे आमचे आमचो मॅथ्यू अल्मेडा, मास्टर ऑफ सेरेमनीज म्हणटा तो गुड कंपेयर एज ऑलवेज. आनी सगळे आमचे मदें आसा आमचे शेतकारी भाव भयण, आमचे लायन हेल्पर आतां बरें काम करतात, आनी आमची महिला आनी सगळे आमची मोगाळ भयणी आनी भावना. आयज बरेलो बरो एक सुंदर कार्यक्रम आयज आमी घडोवन हाडलेलो आसा. आनी खबर आसा की ही परंपरा म्हज्या अंडर चालूच आसली लास्ट 10 years. कांय कारणां खातीर आनी तें स्लो जाल्लें आसा, पूण आमी आयज सगळे घेवन आमचे बासोरा युनियन स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब, आमचे पंचायती आनी बाब सुभाष सगळे घेवन आनी लिगल एड घेवन आमी म्हणलो कार्यक्रम आमी आयज घडोवन हाडलेलो आसा. आतां आमी पुलीस खातीर सारें वाडलेलें आसा शेतकारी भाव. तशेंच आमी फ्रूट बेरिंग ट्रीज सॅम्पलिंग वेगळे वेगळे फ्रुट्स लायक आमचे जावं आमचे कोकोनट ट्रीज, मागीर आमचे मँगोज वेगळे वेगळे 4-5 वेरायटीज ऑफ फ्रुट्स सॅम्पलिंग दिल्ले आसा. ते मातशें व्हरून करून ताका भुरगीं सांबाळपाचें आनी ते व्हड करपाचें एकदम गरज आसा. तशेंच आमचे लायन हेल्पर बरें काम करतात, तांकां आमी डिस्ट्रिब्युशन ऑफ रेनकोट दिल्ले आसा. आनी गोंयांत करून धरून हे भागान बाजू भागान आमचे सगळे विलेजीस आसा, आमचे सगळे सपोर्टर्स आसा की बरें सामोन दवरलें बासोरा. तशेंच नाचे मदें आमचे सगळे मिडिया आसा, तांचे थ्रू हे सगळे आमचे ते सगळे आयज आमचे गोंयभर ते सगळे पसरतात आनी आमचे कितें चलता पळय तें बरें काम करतात ते. त्या खातीर लेट मी कॉंग्रेच्युलेट द क्लब, स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब, द बासोरा पंचायत फॉर द वंडरफूल वर्क दे बीन कॅरिंग ऑन ओवर द इयर्स. अशेंच तुमचो साथ जाय, सपोर्ट जाय. आनी म्हाका खबर आसा ह्या फावटी भरपूर पावस पडलो आसा. एक्चुअली वी हॅव क्रॉस द लिमिट्स ऑलरेडी, म्हणजे ऑलमोस्ट टचिंग आय थिंक 101. एक्चुअली ह्या टायमार ऑलमोस्ट इट वॉज 50-60. पूण तरी आसतना लोकांक थोडे शेतकऱ्यांक थोडी त्रास जावंक शकता. ते तूं दोन कोणाक कितें डिफिकल्टी कितें म्हाका कॉन्टेक्ट करचें, पंचायती कॉन्टेक्ट करचें थ्रू एग्री डिपार्टमेंट. कितें डिफिकल्टी आसा कितें कोणाची शेतावर कितें आमी थ्रू आमी तें करून शकता. कित्याक आमचो सेक्रेटरी आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, आनी तशेंच आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर रवी इज व्हेरी कॉपरेटीव. तशेंच सगळें धरून करून कोणाक डिफिकल्टी प्रॉब्लम आमी ते सॉल्व करया, कमी हरकत काय ना. हें सांगून सगळ्यांक देव बरें करून दिता. थँक्यू.
सगळ्यांक देव बरें. What's my cheese? आता कशें